चवाओं नहीं तो सार गवत काबार जाता पे त्यांना मुळे ते अच्छे सुद्धा गवत काबार उडणार सुद्धा प्राप्त ना इंगा रे कोडे ने सेला काटले सेला रे काय दुका ते टेस्ट कोण धाडले रे दुका दोन ने रे वासा राम दादा हेलो टेक जो फोटो घर जीरो चवाओ नहीं तो उदो सारे हे घे हाँ फोटो दिया कोण तो फेले हे घे हाँ फुडले हा ते शेतांचे फोटो घे पाऊस काबार हे जो वॉटरफॉल पडले पण खबर पांच नहीं हमको डाला नुस्ती
घानी उदा वैसा ती करता बाबरी कित करतले पोटा लगन करपा पड़ता ये उदो कल्ले पोल्यूट हंगा पोल्यूट जाल्यान आमल्यान ते चल्ले एसान वयता एसान आमगे तशी दवरली नावेली ते सायडी पासून पावतले आतां आमगे थिंग पोयलो वटेचे आमगे शेत आहाय मरे थिंग बी आमगे शेत बी सोगली इकडे प्लांट हांगा शेतान पावता सगळे वांगडा सुट्टा आखी बंद वयता शेतां पळता
डायरेक्ट सांगल डैम डैमदादी तुम त्या वोट मान आटा है ना त्या फुटिंग आए जुन्यान ग्राम सभा जाली ती आज पासून काम करना तुझा पहिली सोहर बंदी फोटोताले करूया अरे ये बांधाचे ही घर केदो झाल रे मार्सेल ही घर सोगले लिगल बांधाची पहिली सांग आहे ती सांगते शर्ट बॅग मिन काय ना मरे मोबाईल सांगता साठ वर्ष झाली आम्ही साठ वर्ष ते शिकून दोन ये उदक यूज करता तुम्ही हे काम बरे आशी ना हाँ क्लीन सामके काम दिल कॅनल असलो उदकाचो न्हू एका उदक येत ना अनुकून झाले श्रद्धा कन मातशें व्हिडियो करता अशें कोंकणी येस राव हे सगळे तुम्ही सगळे हांगा एंड्रू खंय तू यो फुडें मारतलो मारतलो मुखार तूं यो मातसो फुडें राव आं अदे राव
सिद्धार्थ सिद्धार्थ अरे विडियोचे आपल्या भर मोरे तुम्ही लाइव वीडियो पोयला असतलो आमचो आम्ही एका शेतान गेले त्या शेतातल्यान जे सिवेज जे असा जे सिवेज भायर सोडतात हे मायग्रंटांचे जी बसत्यो जाल्या इलिगल बसत्यो जाल्या आनी थंयच्यान सगळे जे घाण आसा ती सगळी घाण थंयच्यान कितले किलोमिटर ट्रॅव्हल करून ते हांगा लोकांच्या शेतांनी येता. आम तुमकां मुद्दाम उजळच्यान लायव व्हिडिओ दाखयताले कित्याक लोकांक कळपाक जाय की आयज गोंयान हे कितें चल्ला हे कसले राजकारण चल्ला. आमच्या गोंयकारां कडल्यान वोट हो सरकार घेता हांगले आमदार घेतात हांगले ZP घेता हांगले पंच मेंबर घेतात वोट मागपाक गोंयकारांकडे येता. प्रमोद सावंताची भाषणां जर आयकपाक जाल्यार अशें दिसता की गोंय स्वयंपूर्ण जालें म्हणून गोंयांत रोजां गोंयकारांची हा गोंयांत भात गोंयकारांची आसा गोंयांत भाजयो गोंयकारांची हा दिसून येता. आयज आमी मुद्दाम हांगा येयले कित्याक आमचे हांगा जे दवल्ली पंचायतीचे आमचे जे आरजीचे मेंबर्स आसा एन्ड्रू आसा मार्सेल आसा आनी आमची जी नावेलची टीम आसा हे भुरगे नॉन स्टॉप ह्या विशयाचेर लोकां वांगडा रावन लिगली फायट करून डॉक्युमेंटेशन करून पंचायतीन ग्रामसभेन आवाज रेज करून तेंचे त्या घरांचेर डेमोलिशन ऑर्डर हाडून पासून आजून मेरेन तेंचे लायट आनी जे उदकाचे कनेक्शन आहा ते आजून मेरेन हेल्थ डिपार्टमेंटान कॅन्सल कट केल्ले ना डिसकनेक्ट केल्ले ना. आतां आमी जेन्ना पंचायतीन पयलीं गेले पंचायतीन आमी सेक्रेटरीक मेळ्ळे थंय एक्च्युली आतां सरपंच ना खंय पंचायतीचो आतां सेक्रेटरीक जेन्ना मेळ्ळे तेन्ना ती बॉडी मिटींग तेंची जायना बिकॉज सरपंच आजून अपॉयंट जावंक ना न्यू सरपंच येवं ना. एक म्हयनो जालो हेल्थाक लेटर गेला की तेंचे हे डिसकनेक्ट कर म्हणून तेंकां नोटीस गेला आनी नोटीस घेवन आतां खंय जेन्ना आमी इन्क्वायरी केली आनी आमी जेन्ना सांगले सेक्रेटरीक की तूं कॉल कर म्हणून त्या ऑफिसराक आनी कुर्तोरी हेल्थ सेंटराचो जो ऑफिसर आसा मेडिकल ऑफिसर आसा ताका कॉल कर म्हणून हेल्थ ऑफिसराक आनी ताका कॉल करून विचार की कितें स्टेटस आसा काय म्हणून जेन्ना आमी सांगले तेन्ना ते विचारपाक लागले जेन्ना नंबरूय आमच्या रोबोटानूच दिलो ताका तेंच्या कडेन नंबरूय नासलो म्हणजे ही कितली सॉरी स्टेट म्हणजे जे लोक आयज इतले 6 वर्सां जाली हांगा झगडटात आनी रडटात एक्च्युली आनी त्रास काडटात जाल्यार हांकां ते पडलेले ना पंचायतीक तर पडलेलेच ना. मागीर सेक्रेटरीन ताका कॉल लायलो कॉल लायल्या उपरांत सेक्रेटरीक तेणे सांगले की मंगळारा ते येवपाचे आहा परते इन्स्पेक्शनाक कित्याक 74 घरांक कितें तरी तेणी नोटीस काडले आनी तेतूंतले 50 जाणांक कितें तरी रिप्लाय केला ते 50 घरांचे कितें केला तेंच्यान रिप्लाय केला ते घाण ते सोडटा काय ना सगळें ते चॅक तो करतलो आनी मागीर तो रिपोर्ट दितलो. मागीर मुद्दाम आमी हांगा पळोवपाक येयले की हे खंयच्यान खंयच्यान कशें कशें शेतान पावता ते हे गटराचे उदक म्हणजे तेंचे सिवेजीचे उदक आहा ते कशें हांगा लोकांच्या शेतान वयता आनी अफेक्टेड हे लोक जे आमचे गोंयकार शेतकार आहा तेंचे कशें लायफ हेल जाल्ले आहा म्हणजे कशें ते त्रास काडटा हे पळोवपाक मुद्दाम आमी शेतान येयले. पयले जाल्यार तेंच्या शेतान आजून पासून उदक आहा झोरे फुट्टा पळय तशें सामकें सकयल्यान उदक येता उदक वयल्यान जिरता ते जिरोवन कित्याक शेतां आहा ती लो लेवलाचेर आसा आनी उदक व्हांवता ते मातशे वयल्या लेवलाचेर व्हांवता. ही आतां शेतकारां आसा ती कितली वर्सां जाली हांगा ती आतां काजार जावन हांगा येयल्यात हांगा तेन्नाच्यान म्हाका दिसता ती हांगाल्यान शेतां रोयता ती शेतां रोयता भितर दोन शेतां दोन रोपे काडटा मागीर पयलीं भात काडटात मागीर भाजयो काडटा ते घेवन ती मागीर मार्केटान बसता रस्त्यार बसता खंय विकता आनी आपलें पोट भरता आपल्या भुरग्यां आपल्या फॅमिलीक पोसता आनी कितली वर्सां ती पोसिता. आतां ह्या घाटयांक मायक हांगा फक्त एकॉमोडेट करपाक हांगा तेंची वोटींग मेळपाक जाय म्हणून तेंकां ते इलिगल कोमदादाचेर घरां बांदपाक दिले तेजेर आमच्या एन्ड्रून कंप्लेंट केली फायल केली सगळें डॉक्युमेंटेशन केलें कितली वर्सां तो झगडलो आनी फायनली ते डेमोलिशन ऑर्डर आहा आतां ती केस तेंच्यांनी स्टेक गेल्या ती
डीओपीन हा तो आमी फॉलोअप केले की तो मैटर खंय पावला काय म्हणून झाल्यार त्यांचा खंय पंचायत हे वयता खंय कोण एडवोकेट वयता आता आमच्या इकडल्यान तो इंटरव्यून पडपाची हा हे इतल्याक लागून लोकांक सांगता गोंयकारांक कळपाक जाय की जो सरकार आणि हे बीजेपी काँग्रेस जे आसा इतली वर्सां आमचे जे हांगा लोक आसा हे लोकांक हे पॉलिटिकल पार्ट्यो कशे रडयतात हांगा आता सध्या बीजेपीचो आमदार आहा पूण हे लोक आतांच न्हू हे स वर्सां जाली हांगा त्रास काडटा स सात वर्सां जाली हेच्या पयली कोण आसलो काँग्रेस आसलो हांगा जे काँग्रेस हांगा लोकांक आमी तुमी आमचे करून वोट मारपाक लायता पळय आयज त्या काँग्रेसीन ह्या लोकांची हालत कितें आहा पळय हे तुमकां ते लोकूच सांगतले तुमच्या तोंडान सांगतले हांगा कोण येना तेंकां लागून कित्याक आयज अशें जाल्लें आहा स्पेशली नावेली कॉन्स्टिट्युएंसी आनी ह्या पंचायतींनी की मायग्रंटांची वोटां चड जाल्ली आहा आनी तेंची चड जायत आहा आनी गोंयकारांची वोटां कमी जाता आनी हेका लागून गोंयकारांक हांगा वेल्यू मात सुद्दां उरलेलो ना कित्याक तेंकां दिसता की मायग्रंट आहा तो तेंकां वोट करतलो वांगडाच वोटींग जातलें आनी ते जिखतले आनी ते जिखत आहा आयज बीजेपी जर हांगा आमदार येयला बिकॉज ऑफ घाटी वोट बँक सगळ्या घाटयांनी तेंकां वोटींग केल्ली आहा आनी हे ही रियलिटी आहा हांगल्लो जो एमएलए आसा तुयेकर तेका हांव विचारपाक सोदता की हांगा जे लोक हे त्रास काडटा आनी तुमच्या सरकाराचे पॉलिसी आहा धोरण आहा स्वयंपूर्ण गोंय तुमी आतां एग्रीकल्चर पॉलिसी करपाक भोंवतात सगळे कडेन सगळ्या पंचायतीन वयता मिटींग्यो घेता जाल्यार हांगा ऑन ग्राउंड हे लोक जेन्ना शेतकार त्रास काडटा पळय ह्या शेतकऱ्यां कडेन येवन तुमी तेंचे कंप्लेन ऑलरेडी आसा डिपार्टमेंटान आसा पंचायतीन आसा कलेक्टरान आहा हेल्थान आसा सगळे कडेन कंप्लेन आहा जाल्यार तूं कितें न्हिदला तुम्ही फक्त भाषणां दितात ते मोदी हाडटात हात हालयतात थंयच्यान आनी दाखयतात थंय लोकांक रस्त्याचेर दवरतात आनी तुमी सांगतात की आमी गोंय स्वयंपूर्ण केली म्हणून काल ते मोदीक घेवन तुमी गाडयेन भोंवले तेच्या फाटल्यान स्वयंपूर्ण फेरी भरची स्वयंपूर्ण कोणाक स्वयंपूर्ण तुमी केला जाल्यार घाटयांक इतलें डायरेक्ट सांगता की स्वयंपूर्ण जर कोणाक केला जाल्यार तुमी घाटयांक आनी तुमचे जे आमदार आनी मिनिस्टर आहा पळय आनी जे पंचायत बॉडी तुमच्या अंडर आहा पळय तेंकां तुमी स्वयंपूर्ण केल्ल्या तेंचे बंगले गाडयो वाडत आनी आमची गोंयकारां हांगाची पोट भरताली इतली वर्सां भाजी रोवन तेंकां आयज शेतान देंवपाक पासून मेळना ही परिस्थिती आहा हांव मागता ह्या शेतकऱ्यां कडेन की तेंच्यानी एक एकट्यान सांगचें तेच्या पयली एन्ड्रू कडेन मागता की तेणे हे ही फायट तो केन्नाच्यान करता आनी आतां सद्या स्टेटस कितें आहा हे मातशें लोकांक तुमी सांगचें ही फायल जेन्ना आमी कंप्लेन घायल्ल्यो सगळ्यो जायते कुंडातीचेर घायलोले आहा हे आनी सगळ्यांत पयलें डॅमोलिशन येयलें म्हणटा 7/1 म्हाका तेन्ना तेंच्यान सांगिल्लें की ती प्रायवेट जमीन म्हूण हांवें परत डीप गेलो सगळे डॉक्युमेंट काडले तेन्ना कळ्ळें की ते सायडीन तेका नांव आहा कुपा माटी म्हूण हें आमगे पयलींचें नांव तेजें सो आतां तें 99 लीज हें तें करून तेंच्यांनी तितून नांव एड केलें आनी कलेक्टरान तितून क्लॉजूय घायलो आहा की ती इंकपाक जायना एनओसी दिवपाक जायना वो कसलें परमिशन दिवपाक जायना वो कोणाक गेले डॉक्युमेंट तेजे करपाक जायना म्हूण जे कोण एलर्ट हे लीज दिल तेका आनी लिजाचो मिनींग म्हळ्यार कितें एक फावट लीज काबार जाली ती परत जमीन येवपाक जाय पूण हिंग तेश जाल्लें ना दवरल्यांक दवरल्यो सगळ्यो कुमदादी आहाय त्यो सगळ्यो भायल्यांक आहाय आमकां दवलकारां कडेन एक पासून कोणा कडेन कुमदादीची जमीन ना सद्याक आनी आतां आहा ती पासून जे ते हावपाक सोदताले बरें जालें देव बरो आहा ती केस जरी मेळ आमकां हिंग एक आनी दिगरपाली एक सो दोनी जमनी केस ती भायर पडली आनीक ती जमीन सेफ जाल्या तरी पूण आनी आमगेले कुमदादीचे मेंबर आहाय ते पयले फोटींग सारके कित्याक कुमदाद जरी तर सारकी आशिल्ली जाल्यार हे जावपाचें न्हू हे म्हाका दिसता हप्तो घेवन हाताय म्हूण आनी सेकेंडली इलिगल कन्स्ट्रक्शन जावपाक रिस्पोन्सिबल पंचायतान केन्ना एक्शन घेवपाक जाता इलिगल हेजेर आनीक मागीर हेल्थ लायट आनी उदक तेंकां एनओसी दिवपाक आनीक मेन म्हळ्यार कुमदादीचेर आतां सेल्डीट पासून थोड्योश्यो जाले ते करपाक कलेक्टर जबाबदारी आहा सो लँड सर्वे रेकॉर्ड हे सगळें फोटींग ही फोटींग पण जावन हे भाशेन जाल्या आनी हांव तेंच्यान म्हाका फेस करपाक जाता कित्याक म्हाका प्रूफ आहाय हांव फायल पासून दाखोवपाक शकता सेल्डीट कितको मारली कलेक्टरा पासून रायट ना सेल्डीट मारपाक फकत क्लॉज घालपाक जाता सारको कित्याक ते पिकावळ करून हावपाक दिल्ली जमीन जरी तर यूज करून जरी तर मिसयूज करता जाल्यार तेंक तुमगे कितें तरी कायदो आसपाक जाय न्हू ना पूण आनी दीत जाल्या पासून गोंयकारांक कांय ना आम हेज्या पयलीं आमगेलो प्रपोजल बी घायल्लो खंयची कुमदाद जरी तर तुमी कोणाक दिवपाक सोदताय जाल्यार दवलकारांक पयलीं कळोवचें म्हूण पूण आयज पासून पंचायतीन आमकां केसलोच रिप्लाय दिल्लो ना आमी फॉर्म पासून बंद दिल्ली फॉर्म बंद दिये म्हणून पूण त्या फॉर्माचो पासून वेल्यू केल्लो ना कित्याक आमगे दवरल्या जायते आहाय लोक भुरगे एक घरांत 3-4 जाण सो प्रोब्लेम जाता कित्याक लुगार आतां जाणाय तुमी हिंगा 15,000-20,000 रेट सांगिल्ले जाल्यार जायना घेवपाक
मांग दिता कि आता वो प्रोसिजर फॉलो करते एक रिजल्ट लगता इस सो फॉलोअप करते क्या आज जी जे डिफरंट लेवल जे आना ते हम डिफरंट कर दाखले तुमका गोयकार जो हमें विश्वास दौला तो दौरें तुमका केना विश्वास घात करपा ना आ ते भाषे रावते सदा झगड़े गोच पास सो तुमगे हम फकत सपोर्ट जाए इतने मागता हंगा आमचे वांगडा शेतकार आहा की त्यांच्यानी सांगचे की हंगा शेतान किती प्रॉब्लेम तू यो मात्र तू यो फुडल्यान सांग तुमचे आता शेत हे तुमचेच शेत हे पळय ती आता आहा हंगा त्यांचे शेत हंगा हे फाटल्यान आमचे आहा पळय ते त्यांचे शेत आता किती तेका शेतान प्रॉब्लेम जाता किती आता हे मुद्दाम तुम्ही ऐकया सो दॅट लोकांक कळपाक जाय गोंयकारांक की आज गोंयकार किती त्रास काढटा आणि आरजी किद्याक लागून झगडटा थोड्यांक दिसता की आम्ही गरिबांक त्रास करता घाटयांक त्रास करता पण तो किद्याक त्रास करता किद्याक थोड्यांक दिसता आम्ही घाटयांच्या पोटाचेर येता आज घाटी गोंयकारांच्या पोटार कसे येला पण तुमच्या कानांनी तुम्ही ऐका दोळ्यांनी तुम्ही पळया सांग आम्ही पहिली आता आम्ही शेत रोवपाक लागल्या झाले हांव काजार झाल्या जातले 35 वर्सां पहिली मगे सासपाय रोयतालो आणि त्याच्या हाडले हांव रोवपाक लागले हांव रोवपाक लागल्या 35 वर्सां झाली पण हे शेत रोयत तेन्ना न्ही आमकां पहिले भरपूर बाद जाताले पण आता 6 वर्सां झाली म्हणजे आमकां थोडे थोडे जाताले आणि आता हे शेतां पांय देखून घालपाक जायना कित्याक आमी शेतां भितर गेले जाल्यार न्ही सारके पांय फुट्टाय आमचे आणि हुटोल मुटोरी ते पुळेर येता आणि ते सगळे आंगा इन्फेक्शन जाता आणि आमकां शेतां कितें रोवपाक असोको दिसना आनी आता आमी पयली कितें जाताले चुंवळ्यो आनी तेश करून घाताली म्हणजे ते एपार जायना म्हण आता आमी रोवपाक दिकोच ना फकत शेत रोयताय आनी हे वर्सा न्ही आमगे शेत सगळे पेडा जाला पेडा जाला म्हळ्यार सगळे एक बांदी आनी अशें करून लासत ते भाशेन जाला पूण आजचो हे वर्सा जाय तो पास पडा पूण अशें करून वत कांय पळोवना चड सारकें लासोन काबार जालां शेत सारकें एक ईज उडयनाय तेशें करून सारकें लासोन काबार जालां आनी आमकां भात बी आतां ह्या वर्सा थोडे जालां अशें आमकां वरसभर खावपाक मेळटाले आमकां सारकें भातूय जायना आनी सगळे शेतांनी निसोर मान सारके वास मारल्याचो उदो येता आनी सगळे पांये फुट्टाय आनी एपार रोवपाक जायना आनी एपार रोयल जाल्यार देखून न्ही ते एपरांनी वास येता ते उदका वास येता आनी ते अशें करून मुळो जावं कितें रोयल जाल्यार ते गुवायेचो वास येता त्या मुळ्याक आनी लोकांक इकून गेले जाल्यार लोक म्हणटाय लोक सांगताय जाय तो जाण कित्याक अशें करून गुवायेचो वास येता मग ते भाजयेक ते आनी घेवपाचे म्हणटाय पूण ते उदका वास येता त्या टॉयलेटा उदक सोडटाय न्ही ते उदका वास येता आनी आमगे शेतूय जायना आनी भाजी जायना आनी आमकां रोवपाकूय बी मेळना आनी शेतां भितर पांयोंक घालपाक देखून भिरांत सोदां वसोन देखून जायना शेतान आमची माय हा माय तू केन्नाच्यान शेत रोयता आनी कितें जाता प्रॉब्लम जालें शेत रोवपा नासलें तें आमी आजून रोयताय पूण तें आतां आमकां कांय करूंक मेळना कित्याक त्या शेतांत गेलें म्हणटच आमी सगळें आंग फुटोता सगळे पांय फुट्टाय आनी आमकां तें हें जाता तेका लागून आमी आतां आमगे शेतां कोण आपयल्यान पसून मनीस येयनाय कित्याक तुमगे शेतां वचपा न्हू म्हणून पांय फुट्टाय आंग फुटता म्हूण वचनाय आपयल्या पसून येयनाय आनी पांयांक बी देंवले कितें आसता हातीक बी कितें आसता तू कितली वर्सां शेत रोयता किदें आतां 40 वर्सां जायत येयलीं आमगे उदक बंद तांकां एपार बी सगळो पिड्यार जाता ते सायडीच्यान कुसलो उदक आमगे ते सायडीच्यान तिगां ते सायडीच्यान सगळो आनी उदक आनी एपार बी सामक पिड्यार जाय सांग पांय बी सगळे फुट्टाय ते उदक वसोन स वर्सां जाली पयली उदक बी कांय नाल पंचायतीन कितली वर्सां कंप्लेनी घालता स वर्सां जाली कंप्लेन दिल्यार ते इन्क्वायरी बीन केले ना आनी आतां पयर फाटी आमकां दिल्ली आमगे शेत रोपून रोखडे दिल्ले आमी म्हळ्यार आतां 3 म्हयने जाले 3.5 म्हयने जाले म्हळ्यार आजून पासून तेच्या इन्क्वायरी केली ना आतां हांगा ते येता इन्स्पेक्शन बीन करपाक येता केन्ना केन्ना कोण पंचायतीन हांगले पंचायत कितले पयसा चलोन गेले कितली मिनटां लागता 5 मिनटां लागता 5 मिनटां 5 मिनटां लागीतले चलोन गेले हांगा पंचायतीच्या फुडल्यान पावता मगे ते गटर सगळे तोंडा कडल्या तोंडा फुडल्या येता येतूय हांगा नमस्कार आयज तुमी आतां आयकला मनोजांनी सांगला आनी गांवच्या शेतकारांनी हांगा सगळें सांगलां कोण भाशेन ती प्रॉब्लेम फेस कोताय ती
आता सांगपा म्हळ्यार कितें हांव भोव करून हांव कित्याक सांगता हें जायते जाण म्हणटा आरजी कित कोताय फकत येताय आनी ग्रूप कोताय आनी व्हिडियो कोताय आनी वायरल कोताय प्रॉब्लेम कांय सॉल्व कोनाय कित्याक आतां हेंच्या प्रॉब्लेमाक लागून जेन्ना ते लोक लास्ट स वर्सां जालीं ती पंचायतीक सांगतालीं आनी पंचाक सांगतालीं की हे भशेन जात म्हूण पूण एकटोय तांकां करया करया म्हणून दीस फाटील धुकलीत आसले पूण जेन्ना ती शेतकार खूद करून म्हाका तेमी सांगलें मार्सेल जात जाल्यार तुमी तरी मुखार वचून कितें करया रे आमकां हॅल्प करया रे तेन्ना हांवें तांकां उतर दिलें आमी आरजी धवेलीच्या गांवांत आसात नावेलीच्या गांवांत आसात आमी हें काम फुडें वताय म्हूण आनी जुन्यांचे 2023 जेन्ना ग्रामसभेन हो पयलेच फावट हांवें विशय घातलेलो की कित्याक तांचो आनी त्या दिसाक जेन्ना ग्रामसभेन रेजोल्युशन पास जालें की आमी हो विशय आमकां सॉल्व केल्लो जाय म्हूण आनी शेतकारांक घेवन जेन्ना आमी गेल्लो तेन्ना तांणी तें आतां उणे उणे 4 म्हयने जाले आनी 4 म्हयन्या भितर आमी ऑलमोस्ट हें एके भशेन डेमोलिशन करपाक आनी हेल्थाचो रिपोर्ट आनी सगल्या ऑफिसांनी भोंवन दीस रात आमी हिंगा थिंगा भोंवन हें सगलें आमी केलां आनी हें काम आमी आरजी करताय हें काम दुसऱ्या कोण करनाय एक पाट विशय घेवन गेलो म्हणटोच आपूण केलां म्हूण सांगतात आनी हेंच करून तांकां 6 वर्सां पासून ह्या पंचांनी हे दुसऱ्या मनशांनी तांकां फटयल्ली सो आमी 4 म्हयन्या भितर इतलें काम करून इतलो पेपर वर्क करून ऑफीस टू ऑफीस वचून आमी हें सगलें करून आयज हें इतलें पावलां आनी तुमी आतां पळयलां ही घाण कोण भाशेन हे शेतान आसता ती तर म्हजो रिक्वेस्ट इतलोच आतां हें सगलें ऑफिशियलाच्या हातान आसा हेल्थाच्या हातान आसा आनी पंचायतीच्या हातान आसा तुमकां कापोस्ता जाय जाल्यार जाता तितल्या बेगीन हें स्टॉप कराय आनी जें डेमोलिशन ऑर्डर आयल्या ती एक्झिक्यूट कराय आनी हें शासनाक ह्या शेतकारांक प्रॉब्लेम जाता तें काबार कराय सो आरजीचेर उलयता तांकां कापोस्ता जाय जाल्यार हें आतां तरी तुमकां आमकां हेल्प कराय की हें आतां लास्ट प्रॉब्लेम सॉल्व करून ह्या शेतकारांक बरो न्याय दिवं देव बरें करूं आतां मुद्दाम तुमकां डॉक्युमेंटेशन दाखयता की खूब जाण म्हणटा की आरजी बोवाळ मारता थोडे म्हणटा की आरजी इश्यू घेता आनी कॉन्क्लुजनाचेर व्हरना आतां कॉन्क्लुजनाचेर व्हरपाक तेचो फायनल हें करपाक आमी सरकारान ना पयली हें नोट करपाक जाय आमची पंचायतूय ना हें नोट करपाक जाय आमी कितें करता आतां आमकां जाय जाल्यार आमी जशें उदळ आमच्या सिद्धार्थान सांगलां आमकां जाय जाल्यार माती घालून आमी ते ब्लॉक करपाक शकता लॉ अँड ऑर्डर क्रिएट करपाक शकता बाकीच्या लोकांक त्रास दिवपाक शकता पूण आमी तो मार्ग धरिना आमचे भुरगे हांगा जर पळय तुमी मुद्दाम पळया हे फायली केदे आहा ते हे शेताचे आनी हे इलिगलिटीचे डॉक्युमेंटेशन तुमी इमेजीन करा की हे डॉक्युमेंटेशन करपाक कितली वर्सां लागले आसतील ती आनी कितले पयशे गेले आसतले ते इमेजीन हे एक हेचे कितले डॉक्युमेंट्स आहा ते पळया हे सगळे डॉक्युमेंटेशन करून आरजी भोंवता आरजी डिपार्टमेंटांनी वयता हेका कितलो टायम वयतलो थोड्यांक दिसता आरजी फंड मागता आरजी हें करता आरजी बोवाळ मारता आरजी लोकांक भोडकोन घालता आरजी सगळें अपोज करता हांव त्या लोकांक सांगपाक सोदतां जे आरजी कशें पॉयंट मारता पळय तुमी हे हांगा आमी घर रावता आमकां म्हापशाच्यान हांगा नावेली येवपाची गरज ना तुमी हे तुमी ह्या शेतकऱ्यांक कितें आहा पळय तो तेंचो जस्टीस दिया तुमी हे डॉक्युमेंटेशन करा आनी तुमी तेंकां करून दाखया आमकांय पळोवपाक जाय की तुमी कितले करतले तुमी लोकांक फक्त हांगा पिशान काडलात फक्त वोटिंगाक घेतल्यात आनी फक्त वोटिंगेच्या टायमार तुमी मागीर हिंदू क्रिस्तांव बीजेपी जाले हिंदूंक सांगतली काँग्रेस जाले क्रिस्तांवांक सांगतली आनी हे करूनच जाय सगळ्यांची आमची गोंयकारांची तुमी वाट लायल्यात आनी आमची युनिटी आहा पळय ती डिस्टर्ब करून दवरल्या पूण ह्या फावट आरजी येयल्ली आहा ह्या मॅटरान आरजी पडलेली आहा आमचे सगळे डॉक्युमेंटेशन आहा आनी आमी एकांक कंटिन्युअस फॉलोअप घेतले आनी हे लोक जे आमचे शेतकार जे गोंय थोडे म्हणटा गोंयकार शेत खंय रोयता गोंयकारांक शेत रोवपाक नाका गोंयकारांक काम करपाक नाका जाल्यार ही पळय इतली शेतकार आतां ही एज जाल्या तेंची 60, 70, 80 पासून आहा जाल्यार ती आज शेत रोवपाक सोदता शेत रोयत आसा ती भाजी घेवन बाजारांत बसता खरी स्वयंपूर्ण खरें स्वयंपूर्ण जर गोंय कोणें केला जाल्यार ह्या लोकांनी केला आमच्या गोंयकारांनी केला आनी तें स्वयंपूर्ण गोंय ह्या प्रमोद सावंताक ह्या बीजेपी सरकाराक पळोवपाक जायना आनी म्हणून तेंची शेतां पाट घातल्या हांगा सगळे घाटी भरून वोट बँकाक लागून सो हें खंय तरी आहा हे बंद जावपाक जाय आमी हे सगळ्या शेतकऱ्यांक आयज प्रोमीस करता की तुमचो जो विशय आहा तो एंड कंक्लुजना मेरेन आमी व्हरतले तुमकां लागून जर रस्त्यार येवपाक जाय रस्त्यार येतले पंचायतीन वचपाक जाय डिपार्टमेंटान वचपाक जाय मिनिस्टरांक मेळपाक जाय खंय वचपाक जाय त्या जाग्याचेर आमी वयतले पूण तुमच्या वांगडा आमी लास्ट मेरेन रावतले पूण तुमकांय एक सांगता की तुमी युनायटेड रावा कित्याक तुमची जर शेतां सोडली जाल्यार ह्या घाटयांक आनी मजा पडटली फाल्यां तुमचीच शेतां हांगा पुरयतले हांगा बांदाचेर ऑलरेडी घरां जाल्लीं आहा
फाल्यां सकयल तुमच्या शेतां केन्ना पुरोवन घरां बांदतली पळय कळचे पासून ना तेन्ना पंचायत तेंकां परते सपोर्ट करतली आनी परते तुमकां कोर्टान कलेक्टरा कडेन आनी खंय खंय सगळी कडेन तुमकां रेवेन्यू डिपार्टमेंटान भोंवचे पडटले तुमचीच शेतां वाटोवपाक. सो इतलेंच रिक्वेस्ट करता की तुमी सगळीं वांगडा रावा, आमी तुमच्या वांगडा आसतले. आनी पंचायतीकूय सांगता, सेक्रेटरीक सांगलेले आहा की एक तूं लिगल एक्सपर्ट गव्हर्मेंटाचो ऑफिसर, थंय कायद्याचे ज्ञान आसलेलो नॉलेज आसलेलो मनीस. सो हे जे पंचायतीन आयज खुबशे जाण अनपड बसतात, अनाडी बसतात, जेंकां नॉलेज नासता, कांय नासता, आसलेली नॉलेज, कायद्याची जर नॉलेज आसलेली जाल्यार आयज हो दीस येवचो नासलो. कायदो यूज करून आयज ते लोकांक जस्टीस दिवपाचे, हांगा लोकांक आमकां दाखयले फुडें तळे आसले खंय, ते तळ्याचे उदक घेवन लोक हांगा शेत रोयताले, हांगल्यान उदक व्हांवताले पळय ते पावसाचे उदक, त्या पावसाचे उदक घेवन लोक हांगा शेतांत मिरसांगे काडटाले, आनी कितें काडटाले, भेंडे काडटाले, भाजी काडटाले. आयज ते काडपाक लोकांक मेळना, तेंकां इन्फेक्शन जालां, पांयांक इन्फेक्शन जालें, हे सगळ्यांचे जाता पळय, हेंचे कॉम्पेन्सेट हेंकां कोण करतलो? आयज तेंचे हेल्थ प्रॉब्लम तेंकां जाता, स्कीन प्रॉब्लम तेंकां जाता, जाल्यार हेंकां कॉम्पेन्सेट कोण करतलो? हे सरकाराक पळोवपाक जागो, हे टायम आहा. स्वयंपूर्ण गोंय, स्वयंपूर्ण गोंय, थोडे जाण बीजेपीचे गोंयांत पट्टे घालता आनी गोंय स्वयंपूर्ण जाले, मोदीचे फोटो घालता, सीएमाचे फोटो घालता, जाल्यार हे कितें? ते गोंयांत पट्टे घालून हांगा येया. हांव हे पट्टेवाल्यांक इतलेंच सांगता, गोंयांत पट्टे घाला आनी ह्या लोकांक जस्टीस दिया, ह्या गोंयकारांक जस्टीस दिया. गोंयांत पट्टे घालून वोटाची भीक मागूंक भोवनाका, नाल्यार मोदी आनी प्रमोद सावंताची फटींगपणां लोकांक सांगपाक दारा दारांत भोवनाका. आतां हे खबर आहा म्हाका, आतां आमी हांगा येयले ह्या शेतकऱ्यां कडेन, फाल्यां तुमी येतले तेंकां धमक्यो दितले ना, तेंकां तुमच्या सायडीन करपाक ट्राय करतले, आमकां फरक पडना, तेंकां तुमच्या सायडीन न्हू, तुमगेरूच दवरा, पूण तेंचे हांगा प्रॉब्लम सॉल्व करा. आमी हांगा वोटिंगाक लागून येवंक ना, वोटींग वगत आहा, वोटिंगाचे टायम वोटींग करतले, पूण आतां सद्या तेंकां जस्टीस जाय. तुमकां जर दिसता, तुयेकाराक दिसता आपूण जस्टीस दितलो तेणी जस्टीस दिवपाचो, तो डॅव्हलपमेंटाक लागून आतां हे सरकारान आहा, हे बीजेपीन आहा, हे बीजेपीचेर रावलो तो डॅव्हलपमेंट करतले, गोंय स्वयंपूर्ण करतले, तेणी करून दाखोवचे. ह्या लोकांक हांगा रोडो नाका, कित्याक तेंच्या काळजांतल्यान एव्हरी डे जो खर्च येता पळय, श्राप येता पळय, हो तुमकां लागता. नोविंगली ओ अननोविंगली तुमी तो चिता ना, ना चिता, ह्या मनशांचो, ह्या गोंयकारांचो जे कश्ट करून इतली वर्सां हांगा शेत रोयता, तेंच्या दोळ्या फुड्यान जेन्ना तेंचे शेत ह्या घाटयांक लागून, तेंच्या सिवेज उदकाक लागून हांगा जे पाड पडला पळय, तेंच्या काळजांतल्यान हे शाप येता. तेंच्या फॅमिलीतल्या प्रत्येक मनशांतल्या काळजांतल्यान तो शाप येता, हे तुमकां सगळ्यांक 100% लागतले, कित्याक आमकां पळोवपाक जायना. हे जे गोंयकारांक तुमी आयज रडयतात पळय, आमच्याच गोंयांत आमकांच रडचे पडटा. आनी घाटी घरा बांदून सुशेगाद आहा, ते वटेन बाबू आजगांवकर सांगता तेंची घरां लिगलायज करपाची म्हणून, आनी कोण सांगता तेंची घरां लिगलायज करपाची. वाय कित्याक लिगलायज करपाची? हे पाड घालपाक, गोंयचो सत्यानाश करपाक. सो हांगा खंय तरी लोकांनी जागृत रावपाक जाय. रेव्होल्युशनरी गोंज गोंयभर भोंवता, गोंयभर विशय घेत आसा. आमच्या कडेन जाता तशें आमी, आनी मॅक्झिमम विशय आहा पळय आमचे वीथ डॉक्युमेंटेशन, विदाउट प्रूफ आमी कांयच उलयना. पयर तुमी प्रेस कॉन्फरन्स पळयला, फाटल्यान आमच्या स्मार्ट टिवीचेर तुमी डॉक्युमेंटेशनूय पळयला की कितें डेमोलिशन हाडला, कितें केलां, आनी पंचायत खंय रावल्यात, आनी तुयेकर कसो इश्यू काडला, ओगी हांवें सगळें आमी तुमकां दाखयल्लें. देव बरें करूं. फोटो घेवन येवशी येवशी.